जडवलपालकर ज्या पद्धतीन भारतीय जनता पार्टीन ज्या पद्धतीन जो हेतू पुटअप केलो आणि तांचे हेतूच्या फाटल्यान अजून जो हेतू आशिल्लो ते तांच्यांनी लोकांच्या मदीं हो हेतू घालून सगळे गोष्टी आपल्याक जाय तश्यो केल्यो। एक म्हळ्यार कोर इम्पॉर्टंट इशू कितें संपूर्ण गोंयचो जाल्यार जमिनी। राजेश नायका सारख्या मनशाक काढून उडोवपाची गरज आशिल्ली। तो परत ड्युटेर येवन सिग्नेचरी मारपाक सुरू जालो। गोंयकारांचो विशय कितें जाल्यार जमनी वांटप। जो पर्यंत गोंयकारांच्यो जमनी गोंयकारांकडे आसा तो पर्यंत गोंयकारांचें अस्तित्व ह्या गोंयान आसा आनी ते स्वताक म्हणू शकता की आमी गोंयकार म्हणून। ज्या दिसा तुमच्यो जमनी वतल्यो तुमच्या नांवार जमनी आसच्यो ना तेन्ना तुमी ह्या गोंयान फक्त निमित मात्र तुमी मनुष्य म्हणून आसतले तर तुमकां गोंयकार म्हणून आमी संबोधीत करूं शकना। म्हणून संपूर्ण एक्टिविस्ट जे आशिल्ले जे सारखे कोर मायंडान विचार करता तातूंतलो आमगेलो शेल्लेकर बाब आनी म्हजी त्याच पद्दतीन हें आसा थिंकींग आसा की जमनी वांटप अतिशय गरजेचें आसा। पण ताका खत पाणी कोणी घातलें खबर आसा? आमच्याच लोकांनी। सेंट फ्रांसीस शावियार हांव देव मानता आनी म्हाका दिसता म्हाकाय पूर्ण ते अंदाज आशिल्लो की खंय ना खंय कितें तरी प्रॉब्लम जावपाचो आसा, कारण तांच्यांनी पळयलें कशा पद्दतीन गोंयचे लोक एकत्र आनी एकवटान आयले राजेश नायकाचें रेजिग्नेशन मागपाक। आनी तेन्नाच म्हाका समजलेलें की भारतीय जनता पार्टीचो कितें ना कितें कट आसतलो आनी तांचो पयलीं पासून कल कितें आशिल्लो की गोंयकार जे आसा ते एकवटान येवचे न्हय, एकवटान रावचे न्हय। डिवायडेड जितले उरता तितले भारतीय जनता पार्टीच्या राजकारणाक एकदम सुपीक वातावरण जातलें आनी आज तांच्यांनी तेंच केल्लें आसा। तेवटेन बाब वेलिंगकरान ज्या पद्दतीन सेंट फ्रांसीस शावियाराच्या बाबतीन जे कितें उतार काडले ते निंदनीय आसात, पण ताणें जे कितें म्हळां पळय ती व्यवस्थीत लढाई आमी लढू शकताले। पण तांचो प्लानूच आशिल्लो, बेत कितें आशिल्लो की आमी कोर विशया वयल्यान हटपाक जाय आनी भाजप सक्सेसफूल जालो कोणाक तरी इम्प्लांट करून आनी विशय डायवर्ट करपाक तो सक्सेसफूल जालो अशें म्हाका समजता। कारण कित्याक हांव खूब वेळा सांगता लोकांक की गोवा आनी गोंयकारपण कोणी राखलें जाल्यार आमच्या क्रिस्तांव भावांनी। आमचे गोंयचे हिंदू मेले कशें म्हाका एकदां दिसता, कारण तांकां फक्त बीजेपी म्हणून दिसता, फक्त पार्टी मारल्या नंतर पार्टेक वोट मारल्या नंतर हिंदुत्व उरतलें। बाबानो हें आतां जो किल्लेस जावपाचो एक क्रिश्चन आनी हिंदू ही जी झगडी लावपाचो जो प्रयत्न करता भाजप पळय तातूंत ते सक्सेसफूल जाता अशें म्हाका दिसता। पण आमी ताका तरी बाबा बळी पडूं नाकात। हांव सगळ्यांकडे रिक्वेस्ट करता, गोंयकारांकडे रिक्वेस्ट करता की ह्या असल्या गोष्टींक बळी पडूं नाका। कारण कित्याक हांव परत एकदां सांगता, क्रिस्तांव भाव जांच्यांनी खऱ्या अर्थान भाव भयणां जी आमची क्रिस्तांव भाव भयणां आसात तांच्यांनी खऱ्या अर्थान गोवा सांबाळून दवरलो, राखून दवरलो। आनी तांकां हें खबर आशिल्लें की मोठ्या प्रमाणात सावथ गोवाचे क्रिस्तांव भाव भयणां आवय आमच्यो येतात, आंदोलनाक येता, हांकां खंय ना खंय पयस करपाक जाय। आनी हो विशय वेलिंगकराच्या मार्फत घालून वेवस्थीत तांच्यांनी डिव्हिजन केल्लें आसा। आमी जे एकवटान आशिल्ले पळय एका विशयाचेर एकवट करून आशिल्ले, खंयचो TCPचो लँड कन्वर्शनाचो। आमी ज्या विशयाचेर आशिल्ले पळय त्या विशया पासून आमकां डेविएट करपाक भारतीय जनता पार्टी सक्सेसफूल जाली अशें म्हाका दिसता। पण एक्टिविस्ट भावानो काही एक्टिविस्ट जे आसा पळय तांकां दिसता की बाबा टीव्हीचेर दिसप एवरीडे दिसपाक जाय नाल्यार तांगेलें काळीज दुखता अशें जाल्लें आसा अशें दिसूंक म्हाका आयिल्लें आसा। बाबानो खंयच्या विशयाचेर कितें उलोवपाक जाय, कशा पद्दतीन उलोवपाक जाय न्ही तें आमी विचार करपाक जाय। सगळे बाबा तूं थंयसर आपूण सगळ्या गोश्टीन लिडर जावंक वचूं नाकात, कारण समज मातशी आसप गरजेचें आसा। समज जर मनशाक ना न्हय मागीर ताजे अश्यो गोश्टी जावन पडटा। आतां पळया विशय खंय उरले ते TCPचो विशय खंय उरलो तो मातसो लक्षांत घ्या। धन्यवाद।